अनमोड घाटावयल्या रस्त्याची दुरुस्ती चल्ल्या। ह्या मार्गार येरादारीक 2 सप्टेंबरा मेरेन बंदी घाल्ली। 3 सप्टेंबर सावन व्हडल्या वाहनाची येरादारी सुरू जावपाची अपेक्षा आसली, पूण रस्त्याचें काम सरकारी पद्दतीन चल्लां। कामांक कळाव जाल्ल्यान वेपाऱ्यांनी हुस्को उक्तायला। ऑल गोवा लॉरी संघटनेचो अध्यक्ष सांगता, येरादारी सुरू करपाचो अजून अधिकृत आदेश येवना, फकत 30% रस्तो जाला। PWD खाते गंभीर ना, बऱ्योच अडचणी आयल्यात। येरादारीक वेळ लागता, खर्च वाडला, शिमीट, लोखंड आणि हेर वस्तूंचो व्यापार करप्यांचें लुकसाण जावपाक लागला। थोडक्यात जे रीण काढून व्यवसाय करतात तांचेर जीव दिवपाची पाळी आयल्या, अशें कांय जाणांनी उलोवन दाखयलें। आता सांगपा म्हणल्यार पळय, सगळ्यांक खबर आसतलें 2 सप्टेंबर मेरेन कलेक्टरान जावं PWD कॉन्ट्रॅक्टर जो आसा तेणें टायमींग मागलेलो आनी कलेक्टरान ऑर्डर दिल्ली 2 सप्टेंबर मेरेन कामांक टायम आसा म्हणून। बट अजून खंय तरी म्हाका दिसता ऑफिशियल ऑर्डर येवना 3 सप्टेंबराच्यान रस्तो चालू म्हणून हेवी कमर्शियल गाडयांक। आनी आमकां एक अनऑफिशियल अशी न्यूज आयिल्ली की एक 15-20 दिसां भितर तो रस्तो हेवी कमर्शियल गाड्यांक लागून ओपन करतले म्हणून, पूण तेजेर कांय ऑफिशियल खंय तरी कन्फर्मेशन कांय येवना अजून। सो थंय पळयल्यार कांयच काम अशें जावना, ऑलमोस्ट एक 30% पासून काम जाल्लें दिसून येना। हे कशें आसा, कॉन्ट्रॅक्टर एक टायम घेता बेश्टोच आनी तेजेर मागीर रिन्युअला एक्सटेन्शनां मागता। ही फकाणां जाल्लीं आसा। PWD NHI जे डिपार्टमेंट सेक्शन आसा पळय न्ही, हे खंयच्याच कामाचेर सिरियस ना। हातून सगळ्यात मेन सफर जाता तो हेवी कमर्शियल जो ऑपरेटर आसा पळय न्ही, सगळ्यात चड सफर जाता। तुमी सगळ्यांनी पळयलां आसतलें की केन्नाय खंयच्या रस्त्याक कसलो इश्यू जर जालो न्ही जाल्यार सगळ्यात पयलीं हेवी कमर्शियल व्हेकल्स मुवमेंट बॅन म्हणून ऑर्डर येता। सो सांगपा म्हळ्यार कशें आसा, मेजॉरिटी जे आमचे डे टू डे लायफाचे जे कितें आमकां मटेरियल जाय, कन्स्ट्रक्शन मटेरियल जाय, सिमेंट आनी कितें जे प्रॉडक्ट जाय आसता ते सगळे हेवी कमर्शियल व्हेकलांनूच ट्रान्सपोर्टेशन जाता। पण सफर आमी जाता। आमच्या आतां आयच्या पोझिशनाक तुमकां सांगतलें जाल्यार एक 16 टायर गाडी घेवपाक 50 लाख रुपया इन्वेस्टमेंट आसा। 1,10,000 1,20,000 तो हप्तो बसता, पण आमचो बिझनेस जायना। हेका लागून आयज आमकां जे डायवर्शन दिल्लें आसा, जे वाया येल्लापूर कारवार रोडान आमगेलें जे डायवर्शन जे आसा ते आमकां इकॉनॉमिकली वायबल जायना। डिझल चड लागता, मेंटेनन्स कॉस्ट वाडटा, आमचो जो ट्रान्सपोर्टेशन टायम जो आसा तो वाडटा। तेका लागून एक दिसान जी मालाची खंय डिलिव्हरी दिवपाची जावं 2 दिसांनी डिलिव्हरी दिवपाची आसा तेका 4 दीस लागता, 5 दीस लागता। हितून आमचो बिझनेस लॉस मोठ्या प्रमाणात जावपाक लागला। आनी अशेंच जर उरलें हें कंटिन्यू सिच्युएशन जाल्यार म्हाका दिसता खुबशे लोकांक फाशी दिवपाचो वेळ येतलो। ऑलमोस्ट चडशा लोकांक आतां ऑलरेडी बँकाची रिकवरी नोटीस, रेपो नोटिसीस येवपाक लागलेल्यो आसा। तेन्ना गव्हर्मेंटा कडेन मागता की बेगींतल्या बेगीन आमकां हो रस्तो ओपन करून दिवचो, जेणे करून जो त्रास आमचे हे लोक भोगतात पळय हेवी कमर्शियल ऑपरेटर्स, तेंचो त्रास खंय तरी कमी जातलो। तुमी कितें लेटर बीन केल्लें आसा? हांवें एक्चुअली सांगपाक म्हणल्यार 14 ऑगस्टाक लेटर सबमीट केल्लें आमकां हें करचें म्हणून। तें लेटर दिल्लें आमी सावथ गोवा कलेक्टराक लेटर दिल्लें, DYSP ट्राफीक सावथ आनीक डेप्युटी कलेक्टर धारबांदोडा, ह्या 3 ऑफिसांनी आमी एक्चुअली आमचे लेटर हेडाचेर लेटर सबमीट केल्ली, पण आमकां तेजेर अजून कांय रिप्लाय येवना ऑफिशियल। हो जो अनमोड घाटाक लँडस्लायड जावन 5 जुलयच्यान जो हो घाट बंद जाल्लो, हेवी व्हेकल्साक लागून हो घाट बंद जाला आनी हांगा खुबशे हेवी व्हेकल्सच्यो कर्नाटकांतल्यान गोंयान ट्रॅव्हल करता। हुबळी बेळगांव सायडींतल्यान तांकां खूब त्रास जाता की तांकां एक तर चोल्लाच्यान येवचें पडटा आनी चोल्लाच्यान रस्तोय बारीक आसा, रस्तो पाड जाल्लो आसा आनी तेका लागून तांकां खूब त्रास जाता। मोस्टली हुबळीच्यान येवपी गाडयो ज्यो आसा तांकां हांगा खूब त्रास जाता, कित्याक तांकां व्हाया कारवारच्यान तशें येवचें पडटा। आनी हांगा तुमी पळयलां की जे काम जे चालू आसा ते खूब स्लो आसा आनी फाटीं पावसूय खूब पडलेल्या कारणान कामूय करपाक तांकां मेळना। आनी आतां हांगा पळोवपाक गेल्यार जवळपास तेंच्यांनी आनी 2 म्हयन्याचो टायम पिरियड मागलेलो आसा PWDन, पूण हांगा पळयत जाल्यार अशें दिसना की 2 म्हयन्यान हो रोड कंप्लीट जातलो कसो, कित्याक हांगा जी रिटेनिंग वॉल जी आसा, जी घाट सेक्शनान आसा, ती रस्त्या सायडीन जी रिटेनिंग वॉल बांदलेली आसा ती कॉलेप्स जाल्ली आसा। ती बांदून काडून हो रस्तो फिल करपाक ऑलमोस्ट खूब टायम लागतलो आनी जे इनकन्विनियन्स जे लोकांक जाता ते हांगा खूब त्रास लोकांक सहन करचे पडटा। आनी पळोवपाक गेल्यार लोकांची मागणी आसा की बेगींतल्या बेगीन काम करून हो रस्तो लोकांक लागून ओपन करचो, की हेवी व्हेकल्सांक जे लॉंग डिस्टन्स ट्रॅव्हल करचें पडटा की तांकां लॉसूय जाता अशें तेंचें म्हणणें आसा।